सगळ्या एकूण जे प्रकरण जाला तातूंत एक 2-3 मनशांक काही प्रश्न विचारीनशे दिसता आनी ते ह्या सगळ्या प्रकाराक जबाबदारशे दिसता. तातूंत पयलो जबाबदार व्यक्ती आसा तो राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. दुसरो जो व्यक्ती आसा ह्या सगळ्या प्रकरणाक जबाबदार आसा तो आसा इलेक्शन कमिशनाचो हांगचो जो चीफ ऑफिसर आसा संजय गोयल तो. आनी तिसरो जो व्यक्ती जाका विचारनशें दिसता की बाबा तुमी कायदे पंडीत तरी तुमकां हो विशय कसो खबर नाशिल्लो, ही घटनेची तरतूद तुमकां कशी खबर नाशिल्ली, तो आसा राज्याचो एडवोकेट जनरल. सो हे 2-3 जे लोक आसा ते ह्या सगळ्या जेन्ना नोटिफिकेशन येतालें, इलेक्शन जेन्ना प्रोनावंस जातालें, इलेक्शन प्रोनावंस जाल्या उपरांत एसेंब्ली कर्टेल जाली, म्हणजे एसेंब्ली सुद्दां थांबयली आनी ती रद्द केली. अशा परिस्थितींत कायद्याची एकूण तरतूद कितें आसा हें कोणेच कित्याक तपासूना. तातूंत सरकाराचें लॉ डिपार्टमेंट आसा, तातूंत ऑफकोर्स एजी ताचो हेड म्हणून तो जबाबदार आसा, ताणें कित्याक चॅक करूना आनी जे लोक ह्या इलेक्शना खातीर जे रेकमेंड करता तांणी तें कित्याक तपासूना. हातूंत संजय गोयलान जेन्ना केंद्रीय इलेक्शन आयोगाक निवडणूक आयोगाक जेन्ना सांगलें की गोंयांत पोटनिवडणूक जावपाची आसा आनी ती त्या खातीर सरकारूय तयार आसा तेन्ना ती प्रोनावंस करची. केंद्र सरकारान ताका मान्यता दिली आनी ती डेट डिक्लेअर जाली. हें जेन्ना अशे तरेचे प्रकरणां घडटा हें रेअरेस्ट ऑफ रेअर, म्हणजे सगळेच मानताले की आतां एकदां डेट डिक्लेअर जाली, नोटिफिकेशन एकदां आयलें काय इलेक्शन रद्द जावचें ना अशें प्रत्येकाक दिसतालें आनी प्रत्येकाचें ठाम मत आशिल्लें. आमी पत्रकार म्हणून आमचेंय आशिल्लें. तातूंत आमी ही जी तरतूद आसा ती आमी त्या तरेन जशी ती आमी तपासपाक जाय आशिल्ली आमी ती तपासूना आनी शेवटाक कोर्टाक जें खरें आसा ताचेर बोट दवरुचें पडलें. आतां मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान हाचेर क्लॅरिफिकेशन आपूण स्वता जावन दिवपाक जाय. हो फियास्को जो जाला ताका जबाबदार कोण? इतले दीस प्रचार जालो, इतले दीस कोड ऑफ कंडक्ट राज्यांत म्हणजे कांय भागांत लागू जालो, तातूंत विकास कामां थंडावलीं. आमी जशें सांगलां तशें एसेंब्ली कर्टेल जाली, म्हणजे थांबली, कमी जाली, फक्त 5 दीस एसेंब्ली चल्ली आनी बाकीचे जे 10 दीस एक्टीव 10 दीस जे आशिल्ले ते रद्द जाले आनी कितलींशींच बिलां ते एसेंब्लीक येवपाची आशिल्लीं. खास करून तातूंत 39 हे संदर्भांतली जी प्रायवेट मेंबर्स बिलां आशिल्लीं ती आशिल्लीं. हे सगळें जें कितें घडलां तेजे फाटल्यान एक कटकारस्थानाचोय भाग आशिल्लो काय कितें?